Deuteronomy chapter 28 verse 13. सरेस्पोर तुका मस्त करतलो न्हय शिमटी, तूं सदांच वयर सरतलोय आनी केदींच सकला देंवचो नाय. पूण एक शर्त, हांव आज तुका दितां ते सरेस्परा तुज्या देवाचे कायदे तुवें सत्रायन पाळून ताका विधेय जावन चलूंक जाय. Deuteronomy chapter 28 verse 12. सरेस्पर भरपूर दिरव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो, तुज्या भुंयक फावो त्या काळा पावस दितलो आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्राक तूं रीण दितलोय, पूण तूं कोणाकडचें रीण घेवचो नाय. Matthew chapter 6 verse 21. कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजय आसतलें. 1 Corinthians chapter 15 verse 33 and 34. फटवून पडनाकात, वायट सांगात्या वरवीं बरी साल पाड जाता. सैरणाक पाटी येया आनी पाता करचे सोडा. तुमचे मदें थोड्यांक देवाची वळखूच ना. तुमकां लज भोगा जाय म्हूण हांव हें सांगतां. James chapter 4 verse 7. देखून देवाक तुमी कालजया, देवसराक आड रावा आनी तो तुमचे तावन पळतलो. Matthew chapter 11 verse 29. मुजे जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी मुजे लागचे शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी कालत्या कालजाचो, आनी तुमकां समाधान मेळटलें. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 34 verse 8. साका आनी पळया, सरेस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येतात ती सुभागी. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणा सृश्टी येतल्या जेजूक पळोवन जुवावन म्हळें, पळया देवाची शेळी, संवसाराचे पाप करता ती. John chapter 1 verse 49. Nathanael ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री, तूं देवाचो पूत. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सरेस्पोर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 25 verse 8. सरेस्पोर बरो आनी नितीवंत, पातक्यांक तो खरी वाट दाखयता. Psalm chapter 31 verse 19. केदे वर्ते तुजे बरेपण सरेस्परा, तुका भियेतल्यांक ते राखून दवरताय, तुका शरण येतल्यांक ते फावो करताय, सगळ्या मनशाच्या दोळ्या मुखार. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा, जय दितलो झुजारी तो. Psalm chapter 105 verse 7. तोच सरेस्पोर आमचो देव, सगळ्या संवसारार ताची पदवी चलता. Psalm chapter 3 verse 3. पूण तूं सरेस्परा म्हजी डाल, तूंच म्हजो वैभव, तूं म्हजी तकली उबारून धरताय. Psalm chapter 71 verse 1. तुका सरेस्परा हांव शरण येता, म्हाका केदींच लजेक पडोवंक दिवं नाका. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोजेक बसयल्या प्रमाणे तुवें पांय दवरता ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतलो काळोखांत उरचो ना.